नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं अक्षता बोडके तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज केरळ आनी तमिळनाडूच्या दौऱ्यार आसतले. देशांतल्या घरगुती गिरायकांक उर्जेचो उणाव ना अशें सरकारान आश्वासन दिलां. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदींच्या अध्यक्षतेखाला केंद्रीय मंत्रिमंडळान सुमार 8.70 लाख कोटी रुपया वाडोवन जल जीवन मिशन डिसेंबर 2028 मेरेन वाडोवपाक मान्यताय दिल्या. अस्तंत आशियान चालू आशिल्ल्या संघर्षा संबंधी विदेश वेव्हार मंत्री डॉक्टर एस जयशंकर हांणी काल सांजेवेळा इराणाचे विदेश वेव्हार मंत्री सय्यद अब्बास अरक्ची हांचे कडेन संवाद साधलो. आतां पुराय खबरो. मध्य उदेंतांतली परिस्थिती पळोवन पेट्रोलियम उत्पादनां आनी सैमीक वायूची नेमान उपलब्धताय, स्थिर पुरवण आनी समतोल वितरण सुनिश्चित करपा हेतान केंद्र सरकारान आपतकालीन वस्तू कायदो 1955 खाला आपतकालीन अधिकारांचे उपेग केल्या. पेट्रोलियम आनी सैमीक वायू मंत्रालयान जारी केल्ले अधिसुचोवणे प्रमाण घरगुती पायपलायन, सैमीक वायू पुरवण, येरादारी खातीर CNG, LPG उत्पादन आनी सैमीक वायूची पुरवण करपाक हेर क्षेत्रांक प्राधान्य दिलां. देशाची उर्जा सुरक्षा राखपा खातीर सरकारान फावो ते उपाय केल्यात अशें भाजपा खासदार तेजस्वी सूर्या हांणी सांगलां. The government has taken adequate measures to address the energy security of the country. The Minister of Petroleum and Natural Gas is personally monitoring the situation every day as it unfolds. I would like to assure the people of Karnataka, especially the Hoteliers Association of Karnataka, as well as other people, that the priority right now would be to address the domestic consumption of people, taking care of the other CNG and LNG needs of the country. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज केरळ आनी तमिळनाडूच्या दौऱ्यार आसतले. आयज दनपरां केरळान एर्नाकुलम हांगा सुमार 10,800 कोटी रुपयांच्या जायत्या उदरगत प्रकल्पांचे उक्तावण करून बुन्यादी फातर बसयतले. ह्या कार्यावळी वेळार ते सभाघरांत उलोवप करतले. तमिळनाडूत प्रधानमंत्री तिरुचिरापल्लीत सुमार 5,650 कोटी रुपयांचे प्रकल्प सुरू करतले. ह्या प्रकल्पांत पेट्रोलियम आनी सैमीक वायू मुळावी बांदावळ, ग्रामीण जोडणी आनी महामार्ग उदरगत अशा मुखेल क्षेत्रांचो आस्पाव जाता. तशेंच प्रधानमंत्री 5 नव्या रेल्वे प्रकल्पांक पांचवो बावटो दाखयतले आनी ह्या निमतान उलोवप करतले. रेल्वे सेवेन 2 अमृत भारत एक्सप्रेस, 2 एक्सप्रेस गाडयो आनी 1 प्रवासी रेल्वे सेवा आस्पावीत आसात. नागरकोयल चर्लापल्ली अमृत भारत एक्सप्रेस दक्षिण तमिळनाडू आनी तेलंगणा हांचे मदलो फरक सुदारतली आनी तेच बरोबर तमिळनाडू आनी आंध्र प्रदेशांतल्या जायत्या जिल्ल्यांक सेवा दितली. पोडानूर धानबाड अमृत भारत एक्सप्रेस सेवा वरवीं दक्षिण भारत आनी उदेंत भारतांतल्या खनिज आनी उद्देगीक पट्ट्यां मदीं रेल्वे संपर्क घटमूट जातलो. ह्या शिवाय 3 रेल्वे सेवा सुरू जातल्यो त्यो म्हळ्यार रामेश्वरम मंगळूरू एक्सप्रेस, तिरुनेलवेली मंगळूरू एक्सप्रेस आनी मायिलादुथुराय तिरुवरूर करायकुडी प्रवासी रेल्वे. ह्या रेल्वे सेवा वरवीं ह्या वाठारांत रेल्वे जोडणी वाडटलीच पूण प्रादेशीक अर्थीक वाडीकूय आदार मेळटलो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदींच्या अध्यक्षतेखाला केंद्रीय मंत्रिमंडळान सुमार 8.70 लाख कोटी रुपया वाडोवन जल जीवन मिशन डिसेंबर 2028 मेरेन वाडोवपाक मान्यताय दिल्या. नवी दिल्लीत प्रसार माध्यमांक म्हायती दितना म्हायती आनी प्रसारण मंत्री अश्विनी वैष्णव हांणी जल जीवन मिशनाची अंमलबजावणी मुळावी बांदावळ तयार करपा सावन सेवा दिवपा मेरेनची पुनर्रचना करपा खातीर जल शक्ती मंत्रालयाच्या प्रस्तावाक मंत्रिमंडळान मान्यताय दिल्या. भारता कडेन शिमो वांटून घेवपी देशांतल्या गुंतवणुकी विशीं मार्गदर्शक तत्वां बदल करपाक मंत्रिमंडळान मान्यताय दिल्या. हाका लागून जागतीक निधींतल्यान परकी गुंतवणूक स्टार्टअप आनी तंत्रगिन्यानाच्या क्षेत्रांत आकर्शीत जातली. वैष्णव हांणी तमिळनाडूंतलो मदुराय विमानतळ आंतरराष्ट्रीय विमानतळ जाहीर करपाच्या प्रस्तावाकूय मंत्रिमंडळान मान्यताय दिल्या अशें सांगलें. देशांतल्या घरगुती गिरायकांक उर्जेचो उणाव ना अशें सरकारान आश्वासन दिलां. देशांतल्या घरगुती गिरायकांक परवडपी उर्जेची पुरवण सुनिश्चित करपा खातीर सरकार कटिबद्ध आसा अशें सांगलां. सोशल मिडियाचेर केल्ल्या पोस्टान पेट्रोलियम आनी सैमीक वायू मंत्री हरदीप सिंग पुरी हांणी भारताची उर्जा आयात वेगवेगळ्या स्त्रोतां वयल्यान आनी मार्गांतल्यान चालूच आसा अशें स्पश्ट केलां. मजगतीं तेल कंपन्यांनी देशांत LPG उत्पादन वाडयलां. अस्तंत आशियान चालू आशिल्ल्या संघर्षा संबंदीत ताच्या घडणुका विशीं विदेश वेव्हार मंत्री डॉक्टर एस जयशंकर हांणी काल सांजेवेळा इराणाचे विदेश वेव्हार मंत्री सय्यद अब्बास अराक्ची हांचे कडेन सविस्तर संवाद साधलो. सोशल मिडियाचेर केल्ल्या पोस्टान डॉक्टर जयशंकर हांणी संपर्कांत रावपाक मान्यताय दिल्या अशें सांगलें. फाटल्या म्हयन्यांत इराण आनी अमेरिकेच्या इस्रायलाच्या संयुक्त सैन्यां मदीं संघर्ष सुरू जाले उपरांत तांचो हो तिसरो संवाद आशिल्लो.
तशेंच मंत्री जयशंकर हांणी आपले समकक्ष जोहान वाडेफूल आनी दक्षिण कोरियाचे विदेश वेव्हार मंत्री चो यून हांचे कडेन उलोवप अस्तंत आशियांतल्या परिस्थितीचेर भासाभास केलें. संवसारीक सुरक्षा आनी अर्थवेवस्थेचेर व्हड परिणाम जावपी अस्तंत आशियांतल्या परिस्थितीचेर चर्चा केल्या आनी परिस्थिती वाडत वता तशी भारतीय आनी दक्षिण कोरियाच्या नागरिकांची सुरक्षीतताय सुनिश्चित करपा खातीर उपायांचेर संवाद दवरपाचें मान्य केलां अशें चो यून हांणी सोशल मिडियाचेर सांगलें. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारांतल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. आयकात सकाळी 7:25 आनी सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळी 8:40 आनी सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. केंद्रीय वाणिज्य आनी उद्देग मंत्री पियुष गोयल हांणी नवी दिल्लीत आहार आंतरराष्ट्रीय अन्न आनी आदारातिथ्य टी मेळाव्याच्या 40व्या आवृत्तीचें उक्तावण केलें. हाचे वरवीं भारताक मुक्त वेपार कबलातींतल्यान मेळपी संदीचो लाव जातलो असो विस्वास तांणी उक्तायलो. भारत जो आज विश्व का 7वां सबसे बड़ा निर्यातक है एग्रीकल्चरल और मरीन प्रोडक्ट्स, जो आज लगभग 5 लाख करोड़ रुपए का हमारे किसानों का, हमारे मछुआरों के उत्पाद को निर्यात करता है, वो आगे आने वाले दिनों में विश्व का सबसे बड़ा और सबसे नामी होगा कि हम विश्व के सबसे बड़े निर्यातक बनेंगे. इस विश्वास के साथ हम आगे जा रहे हैं. अन्न प्रक्रिया उद्देग मंत्रालय आनी भारतीय वाणिज्य आनी उद्देग मंडळाच्या जोड पालवान हो मेळावो घडोवन हाडला. नव्या आनी नवीकरणीय उर्जा मंत्री प्रल्हाद जोशी हांणी फाटल्या दशकांत देशांतली वीज क्षमता बिगर जिवाश्म स्त्रोत्रां कडल्यान 81 गिगावॉट वयल्यान सुमार 275 गिगावॉट मेरेन वाडयल्या अशें सांगलां. काल नवी दिल्लींत जाल्ल्या 4थ्या राष्ट्रीय कृशी रिशिखर सभेन मंत्री जोशी उलयताले. तांणी सौर शिंपणावळ भारताच्या शेतकी आनी उर्जा क्षेत्रांत बदल घडोवन हाडपाक तांक आसा अशें सांगलां. ह्या तंत्रगिन्यानाक लागून शाश्वत शेती करपाक आदार मेळटा, तेच बरोबर देशाची नवीकरणीय उर्जेची क्षमता वाडोवपाक मेळटली अशें तांणी मुखार सांगलें. शेतकी आनी घरगुती क्षेत्रांत सौर उर्जा वाडोवपाचो हेतू आशिल्ल्या सरकारी येवजण्यांचेर भर दिवन मंत्री जोशी हांणी PM कुसून येवजणे खाला 10 लाखां परस चड स्वतंत्र सौर शेतकी पंप स्थापन केल्यात, जाल्यार 13 वयर लाखांनी ग्रिडाक जोडिल्ल्या पंपाक देशभर सौर उर्जा स्त्रोत्र दिला. PM सूर्य घर मुफत बिजली येवजणे खाला छप्पराचेर सौर स्थापणूक केल्ल्यान 31 लाखां वयर घरांक फायदो जाला अशें तांणी मुखार सांगलें. पिकां वांगडा सौर पॅनल लावपाक चालना दिवपा खातीर सरकार PM कुसूम 2.0 चालीक लायता. तातूंत 10 गिगावॉट एग्री PV घटक आस्पावीत करतले अशें मंत्री जोशी हांणी स्पश्ट केलां. उर्जा आनी पर्यावरण अहवाला प्रमाण भारत 2040 मेरेन हेर विकसीत देशांची उर्जेची मागणी पुराय करूंक शकता अशें तांणी मुखार सांगलें. हॉर्मुझ स्ट्रेटांतल्यान इराणी कारवाय जाल्ल्याची खबर आयले उपरांत अमेरिकेच्या लश्करान आयज इराणी खण घालपी 10 निश्क्रीय जहाज पुरायपणान नश्ट केल्या अशें अमेरिकेचे राष्ट्राध्यक्ष डोनाल्ड ट्रम्प हांणी सांगलें. संवसारांतलो एक म्हत्वाचो उर्जा मार्ग आशिल्ल्या रणनीतीच्या उदकामार्गाचेर इराण खणपाचो यत्न करपाक शकता असो हुस्को वाडत आशिल्ल्यान ट्रम्प हांणी दावो केला. मजगतीं अमेरिकेच्या लश्करी सैन्यान इराणा आड कारवाय सुरू जाले उपरांत सुमार 140 सैन्य जखमी जाल्ल्याचें अमेरिकेन सांगलां. आयज पेंटागॉनाचे प्रवक्ते शॉन पेर्नल हांणी 8 सैनीक गंभीर जखमी जाल्यात अशें कळयलां. ग्रामीण उदरगत मंत्रालयान आयज राष्ट्रपती भवनांत आदिवासी समाजांतल्या आनी खासा आदिवासी गटांतल्या आपमजत गटाच्या बायलां वांगड्यांक अमृत उद्यानांत खाशेली भेट घडोवन हाडली. भारतीय हवामान खात्यान गुजरातांत उश्णतायेच्या ल्हारांचो अदमास उक्तायला. कोंकण, गोंय, विदर्भा आनी अस्तंत राजस्थानांत अशीच परिस्थिती येवपाची शक्यताय आसा. FIH बायलां हॉकी विश्वकरण सर्तींत आयज सांजेवेळा 7:30 वरांचेर क्वॉलिफायर मॅचींत आयज हैदराबादांत भारताची निमाणी पूल B मॅच वेल्स आड जातली. परतून एक फावट आयच्यो मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज केरळ आनी तमिळनाडूच्या दौऱ्यार आसतले. देशांतल्या घरगुती गिरायकांक उर्जेचो उणाव ना अशें सरकारान आश्वासन दिलां. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदींच्या अध्यक्षते खाला केंद्रीय मंत्रिमंडळान सुमार 8.70 लाख कोटी रुपया वाडून जल जीवन मिशन डिसेंबर 2028 मेरेन वाडोवपाक मान्यताय दिल्या.
अस्तंत आशियान चालू आशिल्ल्या संघर्षा संबंधी विदेश वेव्हार मंत्री डॉक्टर एस जयशंकर हांणी सांजे वेळार इराणाचे विदेश वेव्हार मंत्री सय्यद अब्बास अरक्ची हांचे कडेन संवाद साधलो. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. मुखावेलें राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयज सांजे 6:30 आयकूंक मेळटलें. नमस्कार.